मुझे मग चनो अंग से टंजानी अंत सामे दिए सिजेंत किफारु मुल्ले कड़े आराम जल्ले अमचे मिसाऊं मुंगलूर तौना इले या जाकानी पटल्या दा वर्सानी जैते बरेपण करंदा केला आनी सुमियेचेर विश्वास दवरन फुडें सरल्यार कितलें बरें करूंक जाता गिम्न दाखोवन दिलां. हांगासर एक इगर्ज पदराबाग रावण घर तशेंच आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक रावण शिकोवंक एक रुपट होम हॉस्टेल थंयसर सुमार 100 जाणां भुरग्यांक तांची जतन घेतात, तांकां ट्युशन दितात आनी गोवर्मेंट इस्कॉलाक तांकां धाडटात, आपोवन व्हरतात, शिकयतात. तांची सर्वतोमुख अभिवृद्धे खातीर वाडावड जाती आसा. तितल्यान इस्कॉलाच्या भुरग्यां खातीर इंग्लीश मिडियम इस्कॉल विज्ञान विभागांत आरंभ केला आनी सुमार 350 भुरगीं शिकतात. रेजिडेंशियल स्कूल रावोन हॉस्टेलांत रावोन शिकतात. थंयसर केवल विज्ञान आनी इतर पाठ न्हय, बगार मागणें करूंक तांच्या सर्वतोमुख वाडावळी खातीरय प्रयत्न चलते आसा. इगर्जेक 4 कॉपेलां आसात आनी पयस आसात. 20, 30, 35 थोडे 40 किलोमिटर मुसर पयस वचचें पडटा आनी आमच्या ह्या जाग आमच्या लोकांच्या गरजांक पावतात. तितलें मात्र न्हय, आमच्या ह्या वाठारांत सक्कड लोकांक सावयव कृशी करची कशी, सावयव ईट कसो तयार करचो आनी क्रिमिनाशक कशें तयार करचें म्हणल्या विशयान ती चड आनी चड चिंताप आटयते आसात आनी त्या दिशेंत प्रयत्न आनी संशोधन करते आसात. ह्या सर्वा खातीर आमकां कुमक करच्या स्टॉकहोम डायसीस तांचो कार्डिनाल लोक आनी इतर दानी तशेंच मिस्टर चार्ल्स कामेरा, श्री चार्ल्स कामेरा आनी तसो पंगड तरबेती दिवंक मांडून हाडूंक कुमक करच्या सर्वांक हांगाच्या बिस्पाक प्रत्येक जावन बिसप रोगत किमारी हाका आनी सर ह्या जाकांक देव करजेक हांव आभारी जावन आसा. रुपट होम हें 16 वर्सांक कुमक करच्या श्रीमती मारिलेना लिंगवा आनी तिच्या पंगडाक हांव आभारी जावन आसा. आनी आमच्या कुडियाल दियेस जितावन जायत्यांनी कुमक केल्या, मागणी बसयल्यांत आनी इतर वर्सा वर्सा इल्लें थंय इल्लें दान दिवन ह्या मिसांवाक आदार दिला. तुमचो समेस्तांचो हांव उपकार भावडटा. समेस्तांक देव बरें करूं आनी देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागता. हांगासर फादर ऑल्विन डिसोजा, फादर विक्टर मचादो, फादर हिलरी लोबो, फादर जोजफ रोड्रिगस, फादर जॉर्ज क्रास्ता आनी जोसुदास डिकॉस्टा वावडून आसात. फाटल्या वर्सांनी फादर रॉनी पिंटो आनी तशें फादर जेसन लोबो आनी वावर भेटयला आनी तांच्या वावराच्या आनी प्रत्येक जावन अर्सुलायन भयणी तांच्या सेवे आनी कुमकेद्वारी हें मिसांव वाडत आसा.